गोंयान टुरिस्ट येवपाक जाय पण मोठ्या प्रमाणात ऍड दितात देशान विदेशान. त्याच बरोबर गोंयान जे टुरिस्ट येतात तांकां कोण तरी वाटेर मेळटा आणि तुमकां लडकी चाहिए काय विचारतात आणि लडकी चाहिए हय म्हणले की मेंबर जावपाक जाय, मागीर ताका भितरून धमकी दिवप, सोरो पिवप. अशें केल्यार गोंयान टुरिस्ट येतले काय हाजे फुडें गोवा खंय तरी त्रासान पडटले. तर आमी गेल्ल्या वर्साक एक इशू हायलायट केल्लो की आमचे ऑनलायन सायट ज्यो आहा फेसबूक आणि बाकी हेतून तेतून दाखयता की प्रॉस्टिट्यूट्स रॅकेट्स इन काणकोण गोवा बाकी सगळे हेतून दाखयताले. तो आमी इशू रेज करून आमी पी.आय. कडेन कंप्लेन दिली. एसपीन आमकां सांगले की ती थंय आहा त्यो सगळ्यो फेक सायट्स आनी ते क्लीन चीट दिली. आतां जरी तर त्यो फेक सायट जाल्यार त्यो आयज हे गोंयान इशू जाता कित्याक? बरें आनी इवन दो ते समज फेक सायट जाल्यार तुमी त्यो सायट कित्याक ऑपरेट करपा दिता? आयज गोंयाक समज कोण येता आनी असले सायटी समज यूज करता जाल्यार ही आमकां गोंयकाराक लज. आयज जे आमी कोण भायलो गुजरातचो मनीस कोण येवन ताका लुटपाचो प्रयत्न केलो, हांव म्हणटा असली गेस्ट येवची न्ही. हांव पर्सनली रिक्वेस्ट करतलो की असली समज तुमी करपाक येता जाल्यार गोंयाक तुमी येवची न्ही. तुमचे बाकी तुमी तुमच्या गांवांत रावन करा. दुसरें म्हणल्यार हांव इमिजिएट हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कोण कोण ही रॅकेट यूज करता, कोण कोण तुगेली रॅकेट चलयता गोंयान. कित्याक आयज आमकां प्रत्येक कडेन आयकूं येता तुगेलें प्रॉस्टिट्यूशन हें गोंयान चलता. लोक कांय तुगेलो बेश्टी उलयना आनी आयज पळय गजाली सिद्ध जावन येता. लोक जेन्ना कंप्लेन दिता आपल्याक लुटलो हें केलो म्हणून खऱ्या अर्थान त्यो गजाली जाता. म्हणजे हेजेर ऑनरेबल सीएमान सामकें खोलायेन लक्ष घालून जाता तितले बेगीन ह्यो सगळ्यो सायट्स इमिजिएटली बंद करच्यो. तेजेर आनी कोण कोण सायटी समज हें करता जाल्यार तुमी सायबर क्रायमांतल्यान वचोन तेंकांय तुमी एक इंटिमेशन दिवन की अशें अशें जावंक जायना, जेथेन आमची गोंयची बदनामी, काणकोणची बदनामी हें आमी एक गोंयकार म्हूण आमकां लज दिसता की आमचे हिंगा गोंयान असली घडटा म्हूण. देशान विदेशान मोठ्या प्रमाणात ऍड दिवचे परस ह्या इलिगली कामाचेर जर बंदी हाडून गोंय सेफ दवरत जाल्यार टुरिस्ट भरपूर येतले काय कितें? पळय आयज खंय ना जाल्यार खंय आमचे टुरिस्ट डायवर्ट जावन श्रीलंके वत म्हणटा, मागीर आमचे केरला बाकीचे हितून वता. कित्याक वयता तर ते? जाल्यार ह्यो ज्यो गजाली आसा खंय तरी कोणाक टुरिस्टाचेर हॅरेसमेंट जाता, रेंट गाडी घेवन तुगेले पळय एक्सिडंट जावन लोक मोडटा. म्हणजे खंय ना जाल्यार खंय एक गोंयाक येवप म्हळ्यार भिरांत कशी निर्माण जाता. म्हणटकीर तेजेर समज हे रेंट कॅबाचेर नियंत्रण हाडलो, बाकीचे असले समज प्रॉस्टिट्यूशन आनी तेजे धंदे समज तुमी बंद केले, इलिगल मसाज आनी जे तुगेले स्पा ऑपरेट करता. आयज आमी बिचाचेर पळोवंक शकता, बिचाचेर ओपनली बोर्ड लावन दवरता स्पा मसाज. खंयचे जेन्ना तुमकां लायसन्स मेळटा? कोण इलिगल मसाज दिवपाक लायसन्स दिवंक तरी शकता बिचांनी? ज्यो इलिगल मसाज आनी स्पा आहा ज्यो आतां ओपनली तुमी पळोवंक शकता ऑन बीच, सगळी बिचांनी, काणकोण म्हणना तर तुगेलो गोंयभर बिचांनी ओपनली डिस्प्ले केल्ले उरता बिचाचेर मसाज आनी स्पा म्हूण. तर हेंकां खंयच्याच कायद्यातून तांकां लायसन्सीस मेळपाक शक्य ना. तरी आसतना ते ऑपरेट करता. जर ह्या पुलिसांनी आनी तेंचेर कडक कारवाय करपाक जाय. कित्याक आयज भिरांत आनी हे म्हणटे काळाक उरली ना. कोण खंयच्यान येता कितेंय करता आनी आयज मसाजा आनी हेचे खातीर स्पा खातीर आमचें नांव घाण जायत गेल्लें आसा. जाल्यार ह्या हेचेर समज लक्ष घाललें जाल्यार आमचे काणकोणचें आनी गोंयचें नांव आमचें वाचतलें. गोंयान पयलीं वेश्या वेवसाय मोठ्या प्रमाणात चलतालो बायणां आनी गोंयची लज वता आनी गोंयचें नांव वायट म्हणून तेन्नाचे मुख्यमंत्री स्वर्गवासी मनोहर भाई हांणी हें स्टॉप केल्लें. ताणें तर खूब तेंपान हें आतां परतून तकली वयर काडल्या आनी ताज्या 100 स्पिडीन मोठ्या प्रमाणात मसाज पार्लर म्हणून थंय वेश्या वेवसाय चालू आसा अशे लोक आरोप करतात. काल एकट्याक मसाजीच्या नांवान 52,000 लुटलो. 3 गोवाचे न्यूज अथॉरिटीक तागेले 52,000 रिटर्न दिले. पुलिसांनी कडक कारवाय केल्या. पूण हें जें चल्लां हें आमच्या ऑथॉरिटीक खबर ना दिसता तुमकां? हांव म्हणना खबर ना अशें म्हण, कित्याक हर एक डिपार्टमेंटाक एक एक ऑफिसर आसता जे आमचे एडमिनिस्ट्रेशन आसा. खरें म्हळ्यार ताणें लक्ष घालप हांगा. जे कोण असले मसाज पार्लरांक किंवा स्पाक परमिशन दिता ताणें कंट्रोल दवरपा जाय. ताणें वचून पळोवपा जाय, सायट इन्स्पेक्शन करपा जाय. अकस्मातच एक धाड घालपा जाय. अशें घडटा तें बंद करपा जाय. कारण गोंयची नांव खंय तरी पाड जाता. आनीक सरकारान खास करून ट्युरिजम मिनिस्टरान हाजेर लक्ष घालपा जाय, कित्याक हें नांव खुबशें बदनाम जाता. हालींच हांव एक सर्वे रिपोर्ट पळयतालो. ताणें म्हणलां कितें, गोंयची पेक्षा केरळाक खूब सवाय आसा. आनीक हांगा जे लुटमार करता हाजे नांवान, कितें त्यो रेंट कॅबा नांवान किंवा आनी कसल्या हेजे नांवान, टॅक्सीच्या नांवान किंवा
बाकी कसले मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट किंवा रूम किंवा हे तुगेले स्पा योगा हाजे नांवान सगळे जे पळय लोकांक लुटतात न्ही, सो पर्यटक इल्लो दुख्खी जाल्लो आसा. आनी तें पळयल्यार म्हाका दिसता फुडें फुडें आमच्या गोंयच्या लोकांक कांय धंदो मेळचो ना. सो हे बंद जावचे पयलीं सरकारान हाजेर कितें तर उपाय करपा जाय, लक्ष घालपा जाय. वास्को बायणा हांगा मोठ्या प्रमाणात वेश्या वेवसाय चलतालो आनी आमच्या भुरगेपणान जो कोण भायलो टुरिस्ट येतालो तो बायणा कितें रे काय विचारतालो आनी सगळे बायणाक वताले. गोंयचें नांव बायणा लागून खराब जाल्लें. तेन्ना माजी मुख्यमंत्री तेन्नाचे मनोहर भाईन हें सगळें बंद केलें आनी एक धाडसी निर्णय घेतलो. आनी तेन्ना गोंयकारांनी खूश जाले की गोंयचें नांव खंय तरी बदनाम जालें, तें स्टॉप जालें म्हूण. पूण ताज्या 100 स्पिडीन आतां गोंयांत वेश्या वेवसाय चलता अशे लोक उलयतात. मसाज पार्लराच्या नांवान कोणाक तरी भितर व्हरप आनी ताका लुटप हें गोंयांत आयज नवीन न्ही, तर डे बाय डे आमी आयकतात. आमची ऑथॉरिटी न्हिदल्या, सरकार आवाज करना आनी कोणाकूच धरलेशें करनात. आनी ताका लागून हे भायले लोक येवन हांगा मोठ्या प्रमाणात धंदो करूंक लागल्यात आनी गोंय लुटपाक लागल्यात. तांची चूक ना, आमची ऑथॉरिटी न्हिदल्या आनी गोंयचे कोणाक पडिल्लें ना, कारण गोंयकारांक गोंयची पडलां. पूण आमच्या हातान पावर ना, पावर भलत्याच खंयच्या लोकां कडेन आसा आनी ते हांगा वेश्या वेवसाय चलोवन लोकांक लुटूंक लागल्यात आनी ताका लागून आतां गोंयचें नांव बदनाम जालां. आमी देशाक विदेशाक एड करतात की गोंय अशें आहा, गोंय तशें आहा, गोंयान येयात म्हूण. कोट्यान रुपया खर्च करतात, पूण इतले करून जे कोण ट्युरिस्ट चुकून येतात त्या ट्युरिस्टांक लुटिल्ल्या कारणान हाज्या फुडें आमचे गोंयांत जे आसा ते ट्युरिस्ट येवपाक सोदचे नात आनी येवचे नात. तेन्ना आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री आसात हे बरे ड्रेसींग मुख्यमंत्री आसात आनी स्ट्रिक्ट आशिल्ल्या कारणान आनी जाता तितले बेगीन हे स्पा आनीक सेक्स रॅकेट खंय तरी चल्ला ते स्टॉप करचे म्हणून लोक मागतात. कारण गोंयचें नांव बदनाम जावन गोवा व्हडलो झिरो जावचे परस खंय तरी एक्शन इतले बेगीन घेयात. आनी जे भायले लोक येवन हांगा वेश्या वेवसाय चलयतात, जे मसाज पार्लर चलयतात तांचेर कडक एक्शन घेवची म्हणून लोक मागतात. कारण तुमी कितली जर फॉरेनां वचून एड केली कोट्यान रुपया मोडून आनी दोन मनशां जर हांगा स्पाच्या नांवान लुबाडलें जाल्यार तो न्यूज सगळे वर्ल्डाक पावता आनी गोंयांत येवपाचे ट्युरिस्ट ऑलरेडी कमी जाल्ले आसात आनी हाजे फुडें कोण येवच ना. आनी हे गोवा गोंयकारांक हड्ड्यार घेवन बशी पडटलें आनी गोंयचें नामोनिशान खतम जातलें अशें आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्याक लोकांनी विनंती केल्या की जातले बेगीन हाजेर एक्शन घे आनी हें कितें इलिगली चल्लां तें स्टॉप करात. आनी मनोहर भाईन जें डेरिंग दाखयल्लें तें आतांच्या आमच्या CMान दाखोवचें अशें आतां लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण.